आज आम्ही ओल्ड गोवा येयल्ली आहा. तुमकां खबर आसा आमच्या गोंयच्या बाबाचे फेस्त चल्लेले आसा. कालूच तेजे म्हणजे फेस्ताचो दीस आसलेलो आनी ही तुमी फाटल्यान पळयता सगळीं जाणां जी कार्डां धरून आसा तांचो खूब इश्यू जालो. हांकां मेणवाती विकूंक मेळना, हांकां फुलां विकूंक मेळना म्हणून अशें बोवाळ जालो. पण एक गजाल बरी आसा की ह्या आतां फावटी सरकारान पळय कितें केलां, सगळी नितळसाण जावं फादरान बिदरान सगळी नितळसाण दिल्या, नंबर 1 दवरल्या. आतां हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तेंच उलयलें की तुमी नंबर 1 सगळी वेवस्था केल्या, पण एखाद्या गरिबाक तुमी 1-2 रुपया जोडपाक दिना जाल्यार तुमचो हो सगळो फायदो कितें जातलो. गोंयच्या सायबाक हें बरें दिसचें ना म्हणून तेजे कडेन आर्ग्युमेंट हांवें केलें. इवन म्हाज्या वांगडा फिडोलूय येयले, तेणेय बी उलयले, मामलेदारूय आसले. तांकां हांव फोन मुद्दाम तांकां सांगला. तांकां सांगला तुमची वेवस्था सगळी बरी आहा, पण गे लोकांक तुमी 18 लोकांक खंय असले पासिस असलेल्यांक 18 लोकांक दिल्या आनी ह्या लोकांक कितें पंचायतीन हांकां हें कार्डां अशीं दिल्या. पण पंचायतीन कार्ड दिल्या म्हणून ते पुलीस म्हणटा पंचायतीन दे म्हणून पंचायत आमकां लागना म्हणटा. अशेंय जाता. कलेक्टरा पंचायत लागना म्हणजे कितें म्हणपाचें आसा. ही कार्डां जेन्ना दिल्या तुमी पयलींच पंचायतीक सांगूंक जाय आसली तूं कार्डां बिडां दिवपाची गरज ना म्हणून. हें खरें म्हणून जाल्यार पयलीं जावपाक जाय आसलें. सरकारान सांगूंक जाय आसलें पंचायत आमकां सांगल्या शिवाय कोणाक दिवना म्हणून. ही जे लोक तुमकां दिश्टी पडटा हे आज आनी कालचे लोक न्हू. हे कितली तरी वर्सां पासून गोंयच्या सायबा कडेन हांगा येवन वाती फुलां विकून आपलें पोट भरतात. 11 दीस ती हांगा रावताली. आज देवाचे कृपेन सायबाचे कृपेन 45 डेज गव्हर्मेंटान ताका मान्यता दिली आनी ताका लागून सगळें काम चालू आहा. सगळे जर तुमी लोकांक लागून बरें करता जाल्यार एक गरिबाचें पोट तुमी 18 जाणांक तुमी परमिशन दिला आनी बाकीचे तुमी हे आसात. आता ही 50 लोक आहा, ह्या लोकांक भायर तुमी मारले कित्याक, मारता कित्याक म्हणून हांवें ताका सजेशन दिलां की थोड्या लोकांक तुवें तें पार्किंग आसा थंय तुवें घातलें, थोडे त्याच तेवटेन पार्किंग आसा म्हणजे ते दर्गा आसा थंय आसा थंय दवरा थोड्या लोकांक, थोड्यांक आनी खंय तुमचें पार्किंग आहा. प्रत्येकाक तुमी वांटून केला. हेज्या वयर तुमी दिवं नाका, पण जे लोक पयलीं पासून आसा त्याच लोकांक तुमी खरें म्हटल्यार दिवपाक जाय. आनी तेंचोच प्रॉब्लेम असो वाडत गेलो जाल्यार कशें जातलें. ऑलरेडी हांव SP कडेन सुद्दां उलयलें, आंगले सायबा कडेन सुद्दां उलयलें. तांकां सांगलां हांवें की ह्या गरिबाचो प्रश्न आहा तो मिटपाक जाय. इवन PI ओल्ड गोवाचो PI आहा तो म्हणटा आपल्या हातीन कांय ना, कोण तरी फोटो काडटा आनी आमकां दाखयता. म्हणून हांव ह्या लोकांक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की तुमी लोकांच्या आंगार वचपाची ना, तुमी धांव करून रस्त्यार दिश्टी पडची ना. जी दोरी बांदून आतां डेप्युटी कलेक्टरान आमकां सांगलां तुमकां दोरी बांदून दोरी बांदून दिल्या उपरांत तुमकां भितुल्यान दवरली तुमी भितुल्यानूच रावा, थंयसरूच तुमी बाबा बाये वर्ग अशें म्हटल्यार जाता. पण तुमी परत रस्त्यार तुमकां कायमचें बंद करतात. हें हांवें मागणें केलां की तशें जर ती करता जाय तूं तांकां कायमचें हांगासून तुमी तांकां बंद करा जेणे करून तांकां काय परत आनी हें करना. म्हणून ती शिस्तीन वागतली. आनी खरेंच हे ओल्ड गोवा कितें पयशे मोडल्या सरकारान जावं फादरान बरी वेवस्था आसा, सगळे सिस्टमॅटीक आसा. पण एक गोंयचो सायब हो गरिबांक पावपाचो, हो सेंट झेवियर आसा पळय आमचो फ्रांसीस झेवियर, हो झेवियर लोकांक गरिबांक पावपाचो तो. आनी तो गरिबांक पावता आनी तुमी खंय तरी पोटाक कोणाचें मारता, आमकां हें बरें दिसना. हांव इतल्या दिसा उपरांत येयलां, हांव पळयतालें तुमचे सगळे कार्यक्रम, कोण उलयता तांकां सगळ्यांक पळयतालें. पण ज्या रितीन प्रशासनान काम केलां, नंबर 1 काम केलां. पण त्या प्रशासना कडेन मागणें म्हजें आसा, आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन म्हजें मागणें आसा की बाबा काल तूं येयलो आनी तुवें पट करून 1-4 लोकांक तुवें दिता म्हटलें आनी तेज्या उपरांत कांय ना. तेन्ना मागता तुजे कडेन की तेज्या उपरांत कांय ना न्हू, त्या लोकांक सगळ्यांकूच वेगवेगळ्या जाग्यार वाटे कशे नुस्त्याचे घालता तशें घालून तरी तांकां बाबड्याक पोटाक दी. कित्याक 45 डेज म्हटल्यार कोणाचो तरी घरान व्हडलें एक संकट जर येयल्लें आसा तें संकट पयस जातलें. कोणाचें तरी रीण फावो जातलें, कोणाच्या तरी भुरग्याक इस्कॉलान हें जातलें, कोणाक तरी हेल्थाक लागून प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आनी ह्या गोंयच्या सायबाच्या वटेन जातलें. आनी तुमच्या सगळ्यांचे आशिर्वाद तेन्ना मागणें करता हांव तुमचे कडेन की तुमी सगळ्यांनी जर तेंको दिलो जाल्यार ही गरीब बाबडे कितें तरी आपल्याक लागून जियेतली आनी कितें तरी चारणे जोडटली. पूण आतां फाल्यां एक मिटींग तेणें दवरल्या की सांगता म्हटलां ताणें, आपूण फाल्यां डेप्युटी कलेक्टर म्हटलां हांव फाल्यां उलयतां अशें म्हटलां ताणें. आनी फाल्यां जर तो उलयलो आनी कितें तरी जालें ह्यांच्यांनी आतांच वचून न्हू भायर अशी खरें म्हणून जाल्यार एकटी हांगा दोगटी थंय अशें करून विकपाक लोकांक आंगार हेंच्यांनी वचपाक जायना. हांव तुमकां परत सांगता की तुमी
ती लोकांच्या आंगार वचप ना बाबा घे मरे घेयना सोडून दी त्याच्या फाटोफाट वचपाचे ते एक बंद दवरा कोणाकूय कपडे ओडपाचे बंद दवरा ताका लागून हांगा भिकारी सगळे बंद केल्ले आसा बरी वेवस्था आसा गोंयचें आमचें नांव बरें उरोंक जाय गोंयचें नांव जावपाक जाय आनी हे आमचें फेस्त कशें आहा तें बरे भशेन जावपाक जाय अशें आमकां दिसता मॅडम जे आता हेंचे ओल्ड गोवान जे पासीस इश्यू केल्या पंचायतीचे तो डेटा कलेक्टरा कडेन पावोंक ना अशें दिसता ना कलेक्टरा कडेन पावला ना पावला तें हांव तुका सांगिना पण कलेक्टरा कडेन ऑलरेडी पावलाच आसूंक जाय कित्याक ही बेश्टी काडां येवंक ना ह्या पंचायतीक हे पंचायत म्हटल्यार हांगा खरें म्हणजे जाल्यार पंचायती सरपंच असं ते बी सरकाराच्या पंचायतीनूच वावरतात न्हू काय दुसरं ना त्यांची पोटगी ती तेंकाय म्हणून तो इन्कम तो आनी हे एप्लिकेशना म्हाका सेक्रेटरीचो नासलेलो तो दुसरो क्लार्क तेणें सांगला की यांची वर्सा यांची ही कार्डां यांचेच एप्लिकेशन आसता दुसऱ्यांचे आयकना पण आमी कितें करूं काय विचारता तो म्हाका आपूण कांय करूंक शकना आमकां तशी ऑर्डर आहा म्हणटा हे करूं नाका म्हणून आमी हे पयलीं दिलां म्हणटा आनी सगळें केलां म्हणटा आमकां अशें ना सरकारा कडेन तेंच्यांनी रिपोर्ट धाडूंक जाय आतां सरपंच आहा तेजें काम आसा की तेणें वचून उलोवंक जाय तो उलयना कितें करता कांय करना आमदारान हांगासरलो जो आमदार आसा त्या आमदारान खरें म्हणजे सांगपाची हे जे लोक आसा आज आनी कालचे न्हू कित्याक तेणें येवन खरें म्हणजे आज 11 दीस दवरले तांकां बंद 11 दीस तेन्नाच प्रॉब्लेम सॉल्व जाता काल कितले सोशल वर्कर येवन हांगा उलोवन गेले तरी कोणाचें लक्ष लागना कारण कितें अशें कितें करूंक सोदता तुमी अरे पंचायतीन तांकां दिल्ल्या 150-130 लोकांनी दिले पंचायतीक तुमी विचारूंक जातालें कित्याक दिले का म्हणून ताका इन्कम कोण दितलो कितें आहा हांगा पंचायतीक इन्कम हें अशें सप्तकाक येवप आनी तांकां इन्कम मेळप न्हू तें तो इन्कमूय तुमी बंद करता पंचायतीचो तांकां दिलें आनी ह्या लोकांक जी सिस्टम आहा ती सिस्टम तुमी हें करात आमचे मागणें आसा की अशा रितीने सगळ्यांक समाधानकारक दिया कित्याक गोंयच्या साहेबाचें नांव वर्ल्डाक आसा आमच्या गोंयच्या साहेबाचें नांव वर्ल्डाक आसा तें नांव सकयल उडोवपाक दिवना बस हांव तितलेंच सांगूंक सोदतां मॅडम म्हजो लास्ट क्वेश्चन जो ओल्ड गोवाचो आमदार आहा हे सगळे प्रकरण तेणी केला हिंका हाडून दवरपाचें अशें दिसता तुमकां म्हाका तरी अजून तसो कांय रिपोर्ट येवंक ना हांव आतां 11 दीस जाले हांव येतालें बाकीचें कितें तरी दाखोवपाक लागून पण ह्यांच्या हेतूंतले एकटे आमचे एकटे पळय आसा हेणे म्हाका परत फोन करून ह्या राणीन म्हाका परत फोन करून मॅडम तूं यो अशें म्हणून सांगून आज सकाळच्यान म्हाजो तेणें जीव हैराण केलो हांवें म्हणलें मागीर हांव आतां तांकां खरें म्हणलें हांवें आझाद मैदानाचेर आपयल्लें मागीर हांवें सांगलें चल तुमचे कडेन पयशे ना मुगो हांवूच येता हांगा म्हणून आनी ताका लागून हांवें पळय आमदाराचें काम खरें म्हणलें जाल्यार आमदारान काम 11 दीस तेज्या गांवांतलो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना जाल्यार तो कसलो आमदार तो आमदार कसलो आज गरिबांच्या पोटाक तो मारूंक सोदता जाल्यार सरकाराक तेणें सगळ्यात पयलीं सांगपाचें की म्हाजे जे लोक आसा तांकां आपूण अमके कडेन दवरता म्हणून हे पळय आतां 2 मिनटार हे फिडॉल आनी हांव डेप्युटी कलेक्टराक मेळ्ळे मामलेदाराक मेळ्ळे तांकां सांगलें की तांकांय कळ्ळें अरे हे एक्सप्लेन करूंक जाय आमदारांनी सांगपाक जाय जेन्ना हे गरिबांची काकूट कळटली न्हू व्हडल्या लोकांचे प्रॉब्लेम हांगा सगळे सॉल्व करूंक ना हांगा दुकानां कितल्या 1.5 लाख 2 लाख अशे लोक दुकानां गेल्लीं आसा तोय रिपोर्ट आहा म्हाजे कडेन पूण हांव उलयना कित्याक हांगा आमकां पीस जाय आनी सरकारान खरेंच पीसपणान लोकांक स्वच्छतापणान सगळें बरें केलां फादरानूय सगळें बरें केलां पण ह्या गरिबांचें कितें ही काडां कित्याक तोंडाक बांदपाक दिल्या पंचायतीकूय 4 आनी इन्कम जावनी न्हू म्हणून तें केलां न्ही आमचे रिक्वेस्ट आहा आमदारा कडेन सुद्दां की बाबा तुज्या घरचो प्रॉब्लेम हो आमी हांव येवंक नासलें बाकीच्यांचे म्हाका सांगू नाका हांव येवंक नासलें आतां हांव येयला तूं जाता तितके बेगीन फाल्यांच्या फाल्यां कलेक्टराक धर नाल्यार आतां राती फोन कर आनी प्रॉब्लेम सॉल्व कर बस मॅडम कॅन्डल आणि फ्लावर हेच्या बद्दल कितें सांगलां कितें आसा न्ही हांगा गोंयच्या राव तेणें आमकां सांगलां फुलां नाका जाल्यार सुद्दां वाती तरी कित्याक ह्या बाबाक न्हू क्रिस्तांवाच्या लोकांक तेंच्या देवाक वाती ह्यो पेटयताच घरान सायबीण हाडली वाती पेटयता फेस्त आसले वाती पेटयता कितें जालें खुरीस खंय आसा वाती पेटयता मग ते लोक जर वाती पेटयता तेंच्या देवाक जाय तर ते वाती पेटयता जाल्यार कित्याक नाका म्हणटा म्हाका तूं सांग लोक बरें आहा हांवें हेच्या पयलीं एक व्हिडिओ केल्लो फेस्त चालू जावच्या पयलीं म्हणजे ज्या दिसा जानेवारी म्हयन्यान स्टार्ट सॉरी आतां
कालच्या म्हयन्यात नोव्हेंबराच्या 21 तारखेक स्टार्ट केलो तेन्ना हांवें व्हिडिओ केलो आनी दाखयले की हांगासर लोक हे हात पाय ज्यांचे आंगवणीचे आसा ते लोक हांगा ते विकतात म्हणून आनी हेकाच लागून हे सगळे विकता म्हणूनच तर लोकांचे हे जाता न्ही लोक आंगवणीचे लोक आहा त्या लोकांनी खंय वचपाचे काय खंयसून हाडपाचे ते हांगाच मेळटा आनी हांगाच ते दिवपाक जाता तेका लागून सरकारान आनी आमदारान आनी आमच्या डेप्युटी कलेक्टर आनी आमचे पुलीस प्रशासन ह्या सगळ्यांनी मेळून हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो बस. मॅडम तुमकां दिसता आमच्या गोंयच्या सीएमाक हेजी गजाल खबर नासली 2 ग्रुप बीन आहा अशें कितें प्रश्न कोणाक म्हाका काय हेका जावना तुमकां बरें म्हाका सांगता सीएमाक 2 ग्रुप 3 ग्रुप कित्याक लागता गोंयकारांनी 2 ग्रुप 3 ग्रुप लागना माणुसकीच्या दृश्टीन माणुसकीच्या दृश्टीन खरें म्हणून जाल्यार 1 ग्रुप 2 ग्रुप नो डिमांड लोकांचे पोट जे गरीब लोक तू काय जॉब दिना त्यांचे भुरगे बेकार आसा त्यांची घरान घो बेकार आसा सगळेच जर हे आसा जाल्यार कितें म्हणून करता हे ग्रुपाचे कितें घेता सीएमाक ग्रुप काय लागूंक नाका बाबा चीफ मिनिस्टर हे तुझे लोक तांकां तूं समाधान कर जेन्ना तुका लोकांनी ताका लागून कितें कितें म्हटलें तेन्ना तूं तोंड उगडूंक ना पण काल तूं येवन हांगा जेन्ना तुवें सांगलें लोकांक हें करता म्हणून जाल्यार आतां बरी गजाल की तुवें तुजे हांगासर जी साफ सफाई तुवें दवरल्या तुज्या लोकांनी जावं पुलिसांनी जावं फादरांनी सगळें जें दवरलां सगळ्यान बेस्ट जाला पण एकूच आसा की ह्या लोकांक जर पोडगी जर तूं दीत ती कश्ट करतली तूं हाडून दिनाका तांकां कितें 10 रुपया दिनाका पण ती कश्ट करतली विकपाचे आनी ती विकतली लोक गिरायक घालतले आनी तेतून तेंचे पोट चलतले तेंची भुरगीं बाळां सुखान उरप तुका आशिर्वाद मेळटलो जाणा थँक्यू. आतां पोटा कडेन येता म्हणल्यार तुका तेय सांग आतां तूं म्हणल्यार 2 ग्रुपां पोटाची 2 अर्द करपा जाता ना मरे सो आतां सीएमान म्हणलां 1 ग्रुपाक दितले दुसऱ्या ग्रुपाक दिवपाना म्हणून तेणें म्हणलां कितें सगल्यांक दितलो म्हणून सो इट हॅज टू बी एवरी वन इन्क्लुडींग आतां आमी गेल्ली तेन्ना यू नो द वे अप्रोच वॉज फ्रॉम द डेप्युटी कलेक्टर मामलादारूय आसलेले द अप्रोच वॉज रियली नायस बरी करून आमचे कडेन उलयलां तरारूय बरें करून मांडलां कितें कितें जाय तें आनी कितें कोण करतें आनी तेणेंय सांगलां आतां हेंची एक मिस्टेक कितें जाता सारकी आंगार वयता एक पाटी फुलां घे आतां कितें सगल्यांकूच जाय जोडूंक सगल्यांकूच जाय आपणागेलें पोट भरपाक आतां कितें जाता सगलीं काडटा मुगेलें घे तुगेलें घे तुगेलें घे तें जावपाचेर पडना कळना तुका सगल्यांकूच चान्स मेळपा जावं हें हांवें तुमकां कालूय सांगिल्लां म्हणलें म्हणून पयरूय सांगिल्लां म्हणलें सो हें जावपाक शीर पडना सो द सेम थिंग इवन नाव की तुमी एकवटान आनी हे सीएमा कडेन मागणें तुमी घाला आमी सांगता की जाता ते बेगीन फाल्यांच्या फाल्यां कित्याक इतले 11 दीस आतां जाले वेस्ट आतां ती घेवन येयली कोडोर देखून फुलां तेंची हाय वात्यो तेंच्यो हाय फुलां म्हूण पेडे जाले वात्यो पूण यूज करपा जाता बट आतां ती तेंकोडे फुलां एटलिस्ट फाल्यांच्या दिसा भितर स्टार्ट फाल्यां दिसा भितर आतां 3 दीस हांव आहा तेंच्या बरोबर सो म्हाका तेंची जी परिस्थिती आहा न्हू चोवपा जायना ती हांवपा जेवपा पासेर जाता आनी जेन्ना ती आपणाच्या पांयार उब रावन कितें 2 पयशे जोडूं सोदिता गव्हर्मेंटान तेका आदार दिवपा जाय इतलेंच आनी कांय ना फकत आमी तेका कितें